जुलय म्हयन्या सावन विद्यार्थ्यांक सायबर एज येवजणेंतल्यान लॅपटॉपाचें वितरण जातलें. सुमार 44 विद्यार्थ्यांक लॅपटॉप वितरीत करपाक सरकारान कंत्राटदारय निश्चीत केल्यात. मात फायनल निर्णया खातीर फायल सरकारा कडेन गेल्या. 44,000 विद्यार्थ्यांक लॅपटॉप वाटपाचे कॉन्ट्रॅक्टाक सरकारान मंजुरी दिले उपरांत फुडले 15 ते 20 दिसांत लॅपटॉपाचें वितरण शक्य आसा. 45,000 वयर अदीक विद्यार्थ्यांक 3 टप्प्यांनी लॅपटॉप वितरीत जातले. जून म्हयन्या सावन हाची सुरवात जावपाची आसली, मात पंचायत निवडणुका खातीर आचारसंहिता लागू जाल्ले ही प्रक्रिया थंड जाल्ली. माहिती आनी तंत्रज्ञान विकास महामंडळान ह्या विशयाची फायल सरकाराचे मंजुरी खातीर धाडल्या. सरकारान फायल मंजूर केली जाल्यार फुडल्या म्हयन्या सावन विद्यार्थ्यांक लॅपटॉप मेळपाक सुरवात जातली. गेल्या शिक्षणीक वर्सांतले 12वेचे विद्यार्थी आनी आतां सुरू जाल्ले शिक्षणीक वर्सांतले 11वे तशेंच 12वेच्या विद्यार्थ्यांक लॅपटॉप वितरीत करतले. ह्या सगळ्या कामा खातीर सुमार 85 कोटी रुपया खर्च येतलो. ह्या आर्थीक वर्सा 3 बॅचीच्या विद्यार्थ्यांक लॅपटॉप दिले उपरांत आतां मेरेन आशिल्लो बॅकलॉग सोंपतलो. येवजण फुडें सुरू उरल्यार येता त्या वर्सा एकाच इयत्तेंतल्या विद्यार्थ्यांक लॅपटॉप दिले वतले. आरडीएक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट.